तुझ्या नावान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या तुमकां बलिदान दयेन आमकां तो फावो कर धन्या घेवच्या तुझे दैवीक वरदान सर्गी मानान आमकां तूं पोसताय उंड्या वायनात तुकाच तूं दिताय जिविता काळान दादोस करताय तुझे थंय आमकां एकवटायताय तुझ्या नावान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या तुमकां बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कर धन्या घेवच्या तुझे दैवीक वरदान. आयच्या मिसाचे इरादे जॉन्सन डिसोजाच्या आत्म्या खातीर हे मीस दिता जेराल्ड डिसोजा सा रॉक दुसरो वाडो सेलेस्टीन सल्डनाच्या आत्म्या खातीर हे मीस दिता जसिंता लोबो जेजुराय वाडो बेनेडिक्टा फ्लाविया डिसोजाच्या आत्म्या खातीर हे मीस दितात सोनल आनी सोनिया डिसोजा सान थॉमस दुसरो वाडो ब्रिजिट मार्टिसच्या आत्म्या खातीर हे मीस दिता थॉमस नोरोन्ना आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो ह्या इराद्या खातीर आमी मागया तशेंच आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाळ भावा भयणीनो सद्या काळाचो 18वो आयतार आज आमी आचरण करता आनी आयची देवस्तुती आमकां हर एकल्याक आमी उदार मनान जियोंक आनी अशें आमचो भावार्थ परगटोवंक आपोवण दिता. अशें आसता देव उदार जावन आसा आनी आमी सर्वां ताची परजा आमी आमच्या जिणयेंत पेल्याच्या गरजांक पावून उदारी जावंक आमकां आज आपोवणें मेळटा. आज आमी सर्वां आमच्या पात्रोन सा लोरेसाच्या दाबाचेक परबेक तयारे जावन नोवेनाचो दुसरो दीस आमी आज संभ्रमूंक हांगासर हजर आसा आनी आयचे नोवेनाचो संदेश सा लोरेस आमकां आमची कुटुंबां भावार्थाची मंदिरां करूंक आपोवण दिता. हो संदेश आमी नियाळटा त्या प्रमाणे जियोंक जायची कृपा आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागोवन घेवया. म्हज्या भावा भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी आतां वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशदांस अंकवार मरये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
Sumia kakutka, Sumia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sumia kakutka, Sumia kakutka. महिमा देवा उंचवी आणि शांतिकाच्या इष्टा सोसारी सर्वेस पोरा देवा सर्वीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता Sumia Jesu Krista, Bapaच्या एकल्या स्तुता. सुमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थया सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलो बयन वागय तुवें आमकां रचल्याय आनी तुमच आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकतीं घेया पोशण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां ददोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वानां खावन तुमी ददोशी जातल्यात कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्यात हांवें दाविदाक बसयल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. उपकार तुझे हातूंसून सर्वे स्पोरा आमकां तूं दादोशी करता
सोन सर्वेस पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस रसनाचे दोळे तुझेर सांसार आनी तूं सगळ्यांक वेळा वेळा तांचो ग्रास दिताय. तुझे हात उचलून आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उचलून सर्वेस पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो नीतीवोन सौर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ आपणा कुळो मारतेल्या सोमेस्तान वय कर्या मनान उलो मारतेल्या सर्वेस्पोर लागीं सांसार. तुझे हात उचलून सर्वेस पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उचलून सर्वेस पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सा पावलोन रोमागारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भवा भयणीनो, कोण तूं आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो? कश्ट वा आडवणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार, अपाय वा तालवार. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतरळ जावं पतळ जावं, कोणी जावं या कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्यतेन आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातान आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर आयकतच जेजू थंयचो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शारांत रावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकांचो मोद देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येताना
ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाडण सोड. हाडल्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, ताणें वेची गरज ना. तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तणार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीं घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवन दादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातीत. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, कमजी बाय प्रजापती म्हणलो एक गुजरात गांवचो भीक मागून आपलो दीस सारसो मनीस आयले वार बारीस नांवाडीक जाल्लो. आनी हाणें इतलें प्रगती जोडूंक नांव व्हरूंक कितें कारण म्हळ्यार तें जावन आसा, ताणें दुर्बळांतें दाखयिल्लें एक उदार मन. तोच एक दुर्बळ मनीस आनी तो पेल्या गरजेवंतांतें हेर गरजेवंतांतें तो उदारी जाल्लो. 80 वर्सांचो हो मनीस. ताच्या सगळ्या जिणयेंत ताणें 80 लाख रुपये दुर्बळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर ताणें खर्चिल्लो आनी जायत्या लोकांक शिकाप दिवंक तो मुखार सरिल्लो. आयले वार सुमार 13 लाख रुपये खर्च करून 13 चलयां भुरग्यांचें लग्न करूंक तो मुखार सरिल्लो. तो ग्रेस्त मनीस न्हय, दुर्बळ्यां पैकी दुर्बळो. पूण हेर कोणा लागीं विचारन मागोवन ताणें वट्ट केल्लो, जमो केल्लो तो पयसो ताणें लोकांकच पाटी दिल्लो. मोगाळ भाव भयणीनो, कमजीबाई प्रजापतीची काणी ही जाल्यार आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत आमी पळोवंक गेल्यार आमी जायते तावन कुमक घेतल्या. जायत्यांनी आमकां कुमक केल्या. आमी जायत्यांक कुमक केल्या. उदारी आमी जाल्या आनी उदारपणान जियोंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणी दिता आसतना आमी त्याच प्रमाणे जियोंक मुखार सरया. आयचें पयलें वासाप आमी पळयल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता देव कितलो उदार, देवाची काकुळट ती कितली आगाध म्हणलें आमकां कळीत जाता. तो म्हणटा, म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां खावंक दितलो, तुमी बुकेवचे नात. हांव तुमकां पिवून दितलो, तुमी ताणेवचे नात. हांव तुमकां घट करतलो आनी सदांच तुमी म्हजे थंय विशेव घेतल्यात. म्हणजे इजाया प्रवाद्याचें प्रवादपण हें. आनी तें प्रवादपण ताणें केल्लें कित्याक म्हळ्यार लोक सगळो निराशी जाल्लो, लोक सगळो कांगाल जाल्लो, लोक कश्टांत आशिल्लो आनी तवळ देव इजाया प्रवाद्याक दर्शना मुखांतर मेळटा आनी म्हणटा, म्हज्या लोकांक सांग, हांव तांचे संगी आसां, हांव तांकां बुजयतां, हांव तांच्या गरजांक पावतां. आनी हो प्रवाद इजाया प्रवादी त्या लोकांक करता. आनी हेचें किर्तन आमी पळोवंक गेल्यार, तुजे हात उसवून सर्वेस्परा, तूं
आमकां दादोशी करताय. दाविद्रायाच्या जिणयेंत घडिल्लें हें घडीत किर्तना रुपी तो सोम्याक देवाक होगळीक दिवन तें गायता. तो ल्हान भुरगो जावन आसलो, तो एक गवळी जावन आसलो. देव ताका विंचता, ताका मागता आनी ताका धाडटा. इस्रायेलाचो राय तो करता आनी सोम्याची काकुळट, सोम्याचें उदारपण ताच्या जिवितांत ताणें कशें अनुभव केला म्हणल्या विशयांत तो हें किर्तन बरयता आनी म्हणटा, तूं काकुळदार, तूं दादोसकायेचो देव, तूं आमकां बुजयताय आनी अशें तुजो हात उसवून आमकां आदार दिताय, आशिर्वाद करताय, तुज्या मोगान भरताय म्हण तो सांगता. आयचें दुसरें वाचप सा पावलान रोमाघरांक बरयल्लें त्या पत्रांतलें. थंयसर सोम्याचो मोग कितलो म्हण तो कळीत करता. पर्वता प्रास ऊस आनी सागोरा प्रास गुंड म्हण तो सांगता. आनी आमचो देव मोगाचो देव, तो रागाचो देव न्ही, आमकां तो कश्टाचो देव न्ही, पूण सदांच आमचे सांगाता रावोन आमचे सांगाता आमी कितें अनुभव करता तेंच अनुभव करून आमकां बुजोवचो देव म्हणून सा पावल रोमाघरांक सांगता. आनी हांगासर सा पावलाची जिणी कितें आसली तो तांकां विवारून सांगता. आनी अशें भावार्थाक फाटीं येया म्हूण ताका सांगता. कित्याक मोगाच्या देवा शिवाय आमकां सोडवण खंयसरी मेळची ना म्हूण तो कळीत करता. आयची सुवार्ता एक विशिश्ट म्हूण आमी सांगयेत. चारय सुवार्थ्यांनी आमकां पळोवंक मेळचें एक घडीत जावन आसा. जेजून 5,000 लोकांक जेवण दिल्लें तें घडीत. आनी थंयसर जेजू आमचो मोग कितलो करता म्हणल्या विशयांत आमकां कळीत जाता. तो ल्हान भुरग्यां ते 2 मासल्यो 5 उंडे घेता आनी आसर्ये तो थंयसर करता. लोकांक दादोशी करता आनी आमचो देव दादोसकायेचो देव, आपल्या परजेक दादोशी करचो देव म्हणून तो कळीत करता. देखूनच किर्तन 37 आमकां कळीत करता. सोम्या थंय आमी आमचो संतोश सोदूंक जाय आनी तो आमकां तो फावो करता. हे आयच्या दिसाचो संदेश जाल्यार आज आमी नोवेन प्रारंभ करता आनी अशें नोवेन प्रारंभ करता आसतना सा लॉरेस आमकां आमची कुटुंबां भावार्थी करूंक उलो दिता म्हणलो संदेश नियाळता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हर एकलो कुटुंबांत जल्मल्लोच व्यक्ती. आमच्या कुटुंबांत संतोश आसा, आमच्या कुटुंबांनी मोग आसा, आमच्या कुटुंबांनी दादोसकाय आसात, आमच्या कुटुंबांनी समस्या आसात. म्हज्या आनी तुमच्या कुटुंबांनी हे सर्व लक्षणां आमकां दिसून येतात. आमी पळोवंक गेल्यार हर एक कुटुंब देवाचें निर्मोणें जावन आसा, देवाच्या उदारपणाचो संकेत जावन आसा, देवाचो मोग वळोन आयिल्लो प्रतिरूप जावन आसा. संवसाराच्या सुरवेर आदाव आनी येवेक ताणें रस्त्या द्वारी कुटुंबा जिविताक ताणें बुनयाद घाली. उपरांत आमी पळयता पात्रियार्कांच्या कुटुंबाद्वारी, अब्राहमाच्या कुटुंबाद्वारी ते कुटुंबाचें मिसांव मुखारून वेता. इस्रायलाची कुटुंबां साबार रितीन आमकां पळोवंक मेळटात. हर एक पानांत आमी पळोवंक गेल्यार थंयसर कुटुंबा जिवीत आमकां दिसून येता. नव्या सल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार जेजूकी एक कुटुंब आसलें आनी तोय जायत्या कुटुंबांक आदार जाता, उजवाड दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, पापा पाऊल सोवो आनी पापा जुआंव पाऊल तो कुटुंबा जिणे विशयांत विवारून अशें म्हणटात, आमच्या हर एकल्याची कुटुंबां पावार्थाची मंदिरां, मोगाचें वर्त, बोगसाण्याचें बिडार जायचें. आनी केदळा भावार्थ आमच्या कुटुंबांत आसा तवळ तो भावार्थ बोगसाण्या मरिफात आमी जियेचें. जर कुटुंबांत सोडदोड बोगसाणे आमी जियोंक शकना तर आमची कुटुंबां भावार्थाची मंदिरां जावंक सुकोवन पडटात. देखून आमी ह्या जागांनी आवय बापायनी आनी शिक्षकांनी जावंक पुरो आनी जबाबदारेच्या स्थानार आसच्या हर एकल्यांनी आमच्या आदिनासच्या लोकांक जावंक पुरो भुरग्यांक प्रत्येक रितीन आमी रोल मॉडेल जावंक जाय. जर आमी हें जावंक सुकता तर आमची भुरगीं वाट चुकोवन वचें एक सन्निवेश उब जातलें. देखूनच आमी हर एकलो
आमच्या स्थानार आसतना आमची जबाबदारी आमी जियेवया. देखूनच कार्दिनाल ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस म्हणटा, हर एकाच्या कुटुंबांत जर मागणें आसा, मरी आनी जेजू त्या मागण्या मुखांत आमचे थंय येतात, आमच्या सांगात थंय वस्ती करतात. आनी तो मुखारून म्हणटा, जर आमी सांगाता मेळोवन बापूय आवय भुरगीं वडिलां आल्तारीर आसच्या त्या देवा लागीं मागोवंक वा उलोवंक विसरता तर क्रमेण एक दीस आमी एकामेका लागीं उलोवंकच विसरून पडचें साध्यता आसा म्हूण तो सांगता. आनी हो भावार्थ आमी आमच्या कुटुंबांत प्रारंभ करीत जाय. कुटुंबाक आमी बुन्याद घाल जाय आनी अशें भावार्थाचीं मंदिरां ती करीत जाय. देखून आमच्या भुरग्यांक भावार्थी भुरगीं आमी करया. भावार्थ केवल एका जाग्यार जियोवचो न्ही, भावार्थ आमी खंयसर वता थंयसर जियोवचो. देखूनच आमच्या कुटुंबाची पाळां आमी बलिश्ट करया. आनी जाणारे म्हणटात, पाळां आनी फळां आसात. जर पाळां घट आसात, पाळां भलायके बरीत आसात, आमकां फळांय तितलींच भलायके बरीत आमकां मेळटात. देखून आमच्या कुटुंबांत आमी सर्व जावन आसा तीं पाळां आनी आमच्या भुरगीं तीं फळां बरीं जाय जाय तर आमी बरें जाय जाय. आमी भावार्थ जिये जाय, आमी पेल्याक समोग करीत जाय, आमी बगसाण्याचे व्यक्ती जावन जिये जाय. तवळ आमच्या आदीन आसची आमकां पळयल्लीं आमचीं भुरगीं त्याच परी जियोंक शकतात. आनी सा लॉरेस सगळ्या जिणयेंत बगसाण्याचें मोगाचें जिवीत जियेलो. त्या आमच्या पात्रोनाची देख घेवया, आमच्या जिवितांत उदारी जावया, मोगान जियेवया, भावार्थाच्या मंदिराचे कुटाम बांदून हाडया. ही कृपा आमी येवकरीच्या बलिदानाद्वारे मागोवन घेवया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ आमी उसारया आनी सांगाता म्हणया, सतमंता देवा, सर्वपदवीदार बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्दी पावलो, आमकां मरियेंतान जल्मालो, पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवांत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदार बापाच्या उजव्याक बसला, तें तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप, आमी ताच्या भुरग्यांनी मोगान जियोंक तो आमकां आपोवण दिता आनी आमची मागणी मोगान तो आयकता. आतां आमची मागणी विनवण्यो त्या आमच्या मोगाळ बापा समोर आमी दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सव मुखेल्यांक, पाप साहेबाक, बिस्पाक, याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक आपल्या आदर्श जिणयेद्वारी तुजी बरी खबर सर लोकांक परगट करूंक गरज असली कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकारभारांक राख आनी सांबाळ, तांणी परजेच्या बरेपणाक खळा नासतना वावरिशें तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमचे बोवारी पोटाक खाण नासता कश्टूंच्या भावा भयणींतय आमी उदार जावच्याक आनी कितेंच खाण विबाडिना जावच्याक आमची मोल उजवाडाय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची देणी आमच्या स्वार्था खातीर न्हय, बगात पेल्याच्या उदरगते पासत म्हूण वळखून ह्या दिशेन कार्याल जावं आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुका आमी समर्पिता. तांकां तूं बरे भलायकेन सांबाळ, तांची सेवा करतल्यांक आशिर्वाद दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी दिसपट्टे जिणयेन खरी विंसवण करून तुज्या राजा खातीर सदांच जियेशे कर. आमी एकामेकाच्या गरजान सदांच पावून माया मोगान कुटुंबान जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया. प्रत्येक रितीन सगळ्या संवसारार आजच्या कोरोना कोविड-19 पिडेंत वळवळचे सर्व लोकांक सोम्याक समर्पण दिवया. सोमी तांकां बुजोवन दी, तांकां आपडून दी आनी आपल्या आशिर्वादान तांकां भरून दी, तांकां गूण करून दी म्हूण आमी मागया. मोगाळा बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरिल्ली मागणी तूं मानून घे. आमकां हर एकल्याक भावार्थ तूं कर. अशें आमच्या कुटुंबांनी भावार्थ जियोंक आनी आमची कुटुंबां भावार्थाची मंदिरां करूंक जाय अशी कृपा तूं आमकां दी. हे मागणे आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो उंडो गोवांचो भेटयता बापा वायनाकांचो अर्पिता तुका गुथो मोगाचो एकवटाचो बापा क्रिस्ताकून रगती तूं आमकां खाणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानत असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेटक्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कणवळायेन तुवें मनशाक कुळाचो मोग केलोय. तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतले तेंच आमचे सवें तुका मानवो. पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जियो तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता.
आमचो सर्वेस पोर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawarta so good, per good to young. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत संवतले आम मेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवंकार मरये देवाच्या माये सांगाती भगेवन जुजे तिजो पती भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर भगेवन लोरेसा बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेन शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशेन अत्रकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काढिले आमची काकूत देवाची शिली संसाराचे पाप काढिले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढिले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळना ती आमी सर्व सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. भंगारूपी कितें स्नाका जेजू दी मोग म्हाका सोमिया तुज्या दैवीक रजांत स्वीकार
कितेंच नाका जेजू दी मोग म्हाका सुम्या तुझ्या दैवीक राजान स्वीकार कर तूं म्हाका मोडतांतल्या फुलां बरी अंतळाच्या सूर्य चंद्र तारा बरी सोबाय वणिता महिमा गजयता सुम्या तुका हांव दिनवासता स्तुती तुजी हांव गाता भांगारूपे कितेंच नाका जेजू दी मोग म्हाका सुम्या तुझ्या दैवीक राजान स्वीकार कर तूं म्हाका प्रार्थया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गटायेन भरल्याय सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्व पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची वोडुकार वंदन मारती सांता लोरेसा वंदनास आमी करता तुका वंदन तुका इश्टा जेजूच्या वंदने आस्पोता सर तुझ्या महिमा गायली तुवे देव बापाची सर्व स्थिर करून कुशिताची वाकणली स्तुती क्रिस्तारायाची सेवा करून दमल्या दात्याची वंदन मारती सांता लोरेसा वंदनास आमी करता तुका वंदन तुका इश्टा जेजूच्या वंदन ये आस्पोता सर तुझ्या जालोय तुका मोपोवी सभेसो उबा दवरलोय बागडो सदासो जालोय आमकांच तूं सर क्रिस्तांवाचो केलोय मोग तुवें क्रिस्त्रायाचो वंदन मारती सांता लोरेसा वंदनास आमी करता तुका वंदन तुका इश्टा जेजूच्या वंदन ये आस्पोता सर तुझ्या आयच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा प्रत्येक तरान हे मुड्दोम दिल्ल्या खातीर आमची प्रार्थना आमी भेटोवया सान फ्रांसीस सावेर पयलो वाडो डेविड देसा सान जोन बाप्तिस्त पयलो वाडो क्रिस्टोफर रोजमेरी अल्मेडा प्रदीप सल्डाना आनी विलियम सल्डाना सान पावल पयलो वाडो जोझफ कॅस्टेलिनो सान इजिदोर वाडो ग्रेगरी मेंडोन्सा सान लॉरेस वाडो रॉबर्ट डिसोजा ह्या तेसांवा खातीर तांच्या तेसांवा खातीर आनी आमच्या कसकी तेसांवा खातीर ह्या वेळार आमी मागया सर्वेस्पोर देव
आमची सर्व प्रार्थना आयकता आनी प्रत्येक तरान सालोरेसा मुखांत्र देवा समोर आमी दवरली प्रार्थना तो मानून घेता. त्या देखून आमची सर्व प्रार्थना ह्या वेळार सालोरेसा मुखांत्र देवा समोर आमी दवरया. मोगळा बापा, तुज्या पुताचें मिसांव काम ह्या संवसारांत मुंदरून वरच्या तुज्या प्रतिनिधींचेर आनी तांच्या सहा वावराड्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे बावर्ताचें जीवन अख्खे देवपर्जेक आदर्श आनी देखी बरी जावं म्हूण आमी मागतां. आयकमचें खालती प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें कालतें प्रार्थन येसुम्या. मोगळा बापा, आमकां तुवें क्रिस्तांव जावचे भाग दिल्ले पासून आनी बावर्ताचें वर्तें देणी आमकां दिल्ले पासून आमी तुका अर्गां दिता. सोमेस्त क्रिस्तांवांनी ह्या वर्त्या देण्याचें महत्व समजून तांचें जीवन बावर्ताचें मंदीर करूं म्हूण आमी मागतां. आयकमचें खालती प्रार्थन येसुम्या. सर्वेस्परा देवा, आमच्या सालत्या जिवनांत बावर्ता विरोध आयिल्ल्या सर्व ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक बोळ आनी गटाय आमकां तूं लाभय म्हूण मागतां. आयकमचें खालतें प्रार्थन येसुम्या. मोगाळ्या राया, बावर्तान शेळिल्ल्या आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणींक तशेंच बावर्त सांडून पयस गेल्ल्या आमच्या लोकां पासून आमी मागितां. बावार्थी जीवन ताणें परत प्रारंभ करूंक आमची बरी देखी वरवीं आनी मागण्या वरवीं तांकां उत्साह आनी प्रेरण लाभो म्हूण मागतां. आयकमचें खालतें प्रार्थन येसुम्या. सर्गींच्या राया, आमी सेवच्या साक्रामेंता वरवीं आमचो बावर्त घट जावं आनी त्या बावर्ता पासून आमचेर आयिल्ल्या कश्ट आनवारांक भियेनाशें दैर साडिनाशें सदां तुजेर मात्र आमी विश्वासून रावूंक आमकां कृपा दी म्हूण प्रार्थितां. आयकमचें खालतें प्रार्थन येसुम्या. आमचे सर्व वैयक्तीक गरजो ह्या वेळार आमी उडास करया. त्या गरजां खातीर सालोरेसा मुखांत्र सुम्या कडेन आमी मागया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, भगवंत लोरेसाक आमच्या पात्रोनाक सर्व कश्ट दगदोणी मदें ताचो बावार्थ सांबाळूंक आनी त्या बावार्था पासत जीव दिवंक तुवें बोळ आनी कृपा दिली. आमच्या पात्रोन सांताची बरी देख आमी घेवन आमच्या जिवनांत आमी आमचो बावार्थ समजून त्या बावार्थाच्या सता प्रमाणे आमचें क्रिस्ती जिवीत रुपीत करूंक आमच्या मोगाळ सा लोरेसाच्या विनवणेन आमकां फावो कर. आमेन. सा लोरेसा लागीं मागणें. येजैते वोंता सा लोरेसा, पवित्र सभेच्या प्रधान सेवका आनी मार्तिरा, वर्त्या पातयेणी आनी भरवशान आमी तुजे चरशी आयल्या. दरेन आमची प्रार्थना आयक आनी तुजी जिणी बरी आमची जिणी आमी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदां सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा थंय आमचो बावास चलय. आमच्या सारक्या जिवनांत बावर्त दवरच्या सर ताळण्यांचेर जैत करूंक आमकां मजत दी. तवळ तवळ पवित्र साक्रामेंत आमी जोडून आमचो बावार्थ दृढ करूंक आमकां बरें मोल दी. दुबळ्यांक थंय, पिडेस्तांक थंय आनी घर आदार नासल्यांक थंय उदार जावंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमकां दया कर. पवित्र येवकारिस्तां थंय आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. कुर्सार खेळयल्या जेजुतावन आमचे जिणेक आमी प्रेरण जोडून सर्गीच्या राजा पासून वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सर्व युवजणांक तांणी पवित्र सभेचे मुखले खांबे आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पाठय. अक्रिस्तावांक आनी बावर्तान शेळिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर. बावर्ता प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणी जिवंक बागी मोहन मोरून सरकार तुजे संगी देवाक वगळसूंक आमकां सोमेस्तांक फावो कर म्हूण मागतां. आमेन. आमा पासून विनंती कर भाग्यवंत लोरेसा. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. हे सर पदवेदरा देवा, भाग्यवंत लोरेसाक उज्याच्या वळवळांचेर जैत वरची सकत तुवें दिली. आमच्याय वायट वडण्यांचो उजो पालवोवची सकत
आमकां दयेन फावो कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमी ह्या वेळार पिडेस्तां खातीर प्रत्येक प्रार्थना करता. आमच्या फिरगजेंत आसच्या परगवंत आसच्या सर पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आमच्या घरांनी आसच्या पिडेस्तांक सोमयाक आमी समर्पण दिवया. तो सोमी तांचेर हात दवरून दी, तांची पिडा गूण करून दी म्हणून ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. सान लोरेसाच्या मजतीन कोरोना पेस्त फिडा बेगीनस निवारूंक सोमयाचो आदार आनी कृपा मागया. सोमयाचे नांवी आमचो आदार. ताणे रचला सर्गानी संसार. सोमया दयेन आयक म्हजे मागणे आनी मुजी बोप तुजे सरशी पावली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पुद्वेदरांनी सासण देवा, तुजी गूण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणीत काकुर्तीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सान लोरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूर्ण शेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार सोलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. निसर पोद वयदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Saloresa patron santa bhakta voda kite vonta vinati kar mogal bhakta pautu amka marti santa durbolanso भगवंत लोरेसा आम बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे